Of the 100 bedded Vedanta Cares 100 bedded PICU unit for our super specialty of Goa Medical College. ह्या फंक्शनाक तुमच्या मदीं आसात गोंय राज्याचे आरोग्य मंत्री बाब विश्वजीत राणे and CEO of the Vedanta, Mr. Shauvik Mujumdar. Rest all the dignitaries, Francis Silver आसा, टोनी आसा, Dean of Goa Medical College, Deputy CEO of Vedanta आणि म्हणजे समोर आशिल्ले वेदांताचे बाकीचे सगळे स्टाफ, गोवा मेडिकल कॉलेजचे स्टाफ, प्रेस मिडियांतले सगळे भाव आनी भयणांनो, आमी पळयता की during this pandemic so many corporates have helped us, not only in Goa but throughout the India. थोड्या जाणांनी खूप मोठ्या प्रमाणात देशाक मदत केल्या. तितून one of them among, I think, it is a Vedanta Group, Mr. Anil Agarwal. Approximately 150 crores of rupees in the first wave and 250 crores of rupees in the second waves. So many this CSR activity they did. In Goa, हांव just आत्तां रिव्यू घेतालो of approximately the 10 crores of rupees they have spent. Initial stage म्हणजे ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर तांच्यांनी आमकां प्रोवायड केले आनी आतां one of the best facilities, which is for the third wave preparation, he facilities तांच्या कडेन आमकां हांगासर एवेलेबल करून दिली. आमी पळयता की जेन्ना देशभर ऑक्सिजनचो, म्हणजे म्हाका दिसना की बऱ्याच जाणांक आमच्या आमोणा न्हावेली हांगासर म्हणजे ऑक्सिजन जनरेट जाता, खूब जाणांक खबरूय नाशिल्लें. ओके, थोड्याच लोकांक खबर आशिल्लें म्हणटा तशें. बट जेन्ना आमी सोर्स करपाक लागले, म्हणजे that time हांव कॉल फॉर the वट्टे is not, आज हांगा ना तो, he has shifted to the other plant. ताज्या उपरांत सौरिका कडेन, सप्तेशा कडेन उलयलो. तांच्यांनी for the next moment we are ready to give the free of cost. फाल्यांच्यान तुमी टँकर हाडा आनी सोर्स करून भरून व्हरा. जितको आमच्या कडेन आसता आनी जनरेट जाता तितकोय भरात. म्हणजे हें डायरेक्टली एकाच उतराचेर तेंच्यांनी सांगलें आनी ताज्या उपरांत आमी थंयच्यान सोर्स करपाक लागले. थंयच्यान डेली 3 मेट्रीक टन, म्हणजे अल्टरनेट डे आमी थंयच्यान जितको जाता थंयच्यान हाडपाक लागलो. Till date we are bringing from the Amona plant, थंयच्यान हाडटा. So one of the best facilities तांच्यांनी दिल्या बद्दल हांव गोंय सरकारच्या वतीन वेदांता गोवा डिविजन्स हांकां गोंय सरकारच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. अशाच पद्दतीचो हेल्प हो सदोदीत तुमच्या कडल्यान सरकारा खातीर उरचो हें तुमच्या लागीं मागता. आनी Goa government is fully prepared if in case the third wave come. हांव येतली अशी म्हणना आनी येवचीय म्हणना. न येयली जाल्यार देव करून चड बरें. तेजें हांव स्पेसिफिकली म्हणटा, कारण फर्स्ट वेव आनी सेकंड वेव ह्या वेव ज्यांचे ज्यांचे आमी म्हणटा की जीव गमोवचे पडले, त्याच बरोबर एक हार्डशिपींतल्यान थोड्या लोकांक वयचें पडलें आनी डॉक्टर्स, नर्सीस, स्टाफ हांच्यांनी जितके आमी म्हणटा की कश्ट घेतले, आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा. ताज्या खातीर तरी सुद्दां आमी थर्ड वेव चुकून आयली आसत जाल्यार तेज्या खातीर आमचें health department is not only the Goa Medical College but at the Directorate of Health Services also, including the private pediatricians, we are fully prepared. We are having the special task force, special executive committee for that purpose. आणि निश्चितच म्हणजे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान, थर्ड वेव्हतल्यानूय बी आमी हातूंतल्यान भायर सरतले हाजी, चुकून आयली जाल्यार, हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी this is a, म्हणजे जर आमी हिस्ट्री काडून पळयत जाल्यार this a pandemic, 100 years पयलीं अशा पद्दतीचो पॅन्डमीक केन्ना तरी येयलो हो रिकॉर्डान आसा. म्हणजे no one is experience also. म्हणजे the day by day जेन्ना मेडिसीन चेंजीस जाता, डे बाय डे जेन्ना सगळे चेंजीस जायत आसता, प्रोटोकॉल बदलता, म्हाका खबर आहा doctors are also well experience. Day by day सुद्दां बदलला. म्हणजे the one day आमकांय खबर आशिल्लें, the initial stage when treatment start, it start with the plasma therapy. थोड्या दिसांनी तर सांगलें प्लाझ्माची गरज सुद्दां ना. आमी कितल्याशाच लोकांक प्लाझ्मा डोनेट कर, प्लाझ्मा डोनेट कर म्हणूंक लागले. ताज्या उपरांत रेमडेसिवीर, सगळें म्हणजे डे बाय डे बदलत आसा. हाका लागून म्हणजे बऱ्याच जाणांक बदलता ते ट्रिटमेंटा प्रमाणे आमकां प्रोटोकॉलूय बी त्या experts, they are taking the decision. पण इतकें निश्चितच सांगू शकता, आमी गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या आरोग्याची काळजी घेवपा खातीर एक best of the best infrastructure in pandemic also we have created. म्हणजे डिनान रायटली सांगलें, within short span of time, Mr. Jain is here, आमकां खबर आसलें, कारण हे ज्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान आत्तां आमी आसा ते तशें प्रिपेर्ड नासले किंवा तितके फास्ट रेडी जावपाचें नासलें. But when we took the decisions, within, म्हणजे विदीन 24 अवर्स तांच्यांनी आमकां ते रेडी करून दिले. ताच्या खातीर लागता ते गजाली, एक एक फ्लोर काय आसना, बट एक एक फ्लोर रेडी करून दिले आनी ताज्या उपरांत आमी side by side patient shift करून दिले. ताच्या खातीर जे आमचो हेल्थ डिपार्टमेंटचो staff, paramedical staff, all are work, म्हणजे सगळ्यांनी मन लावन काम केलें. इवन दो बेड शिफ्ट करी पासून सगळें काम जें आसा पळय, हें सगळ्या स्टाफांनी केलें. त्या खातीर हांव तांचेंय खूब म्हणजे खूब खूब अभिनंदन करता. Within short span of time, one of the best infrastructure we have created in the GMC to treat the second wave at least, and now we are fully prepared, fully geared up म्हणटा तशें for the third waves. So once again, I thank specially for the Vedanta Group, for the Vedanta Cares special 100 bed ICU ventilator bed which is they have donated for the Goa Medical College. From my bottom of heart, I thanks for Mr. Anil Agrawal ji, one who have donated this and he have taken, and here the initiatives taken by Mr. Sauvik Mujumdar. Thank you one and all.